आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं मोनाली प्रभू तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता। राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांचे हस्तुकीं काल नवी दिल्लींत जाल्ल्या कार्यावळींत 94 कलाकारांक संगीत नाटक अकादमीचे 2022 आनी 2023 वर्साचे पुरस्कार भेटयले। हातूंत गोंयचे लोककलेचे अभ्यासक पद्मश्री विनायक खेडेकार आनी लोक कलाकार कांता गावडे हांचो आस्पाव आशिल्लो। संगीत, नृत्य, नाटक, लोककला, आदिवासी कला, कठपुतली आनी संबंदीत नाट्यकला मळार हे पुरस्कार भेटयतात। तशेंच राष्ट्रपती मुर्मू हांचे हस्तुकीं 7 नामनेच्या कलाकारांक संगीत नाटक अकादमीच्यो फेलोशीप लेगीत भेटयल्यो। राज्य सरकार तशेंच केंद्र सरकार हातान हात घालून काम करता आनी ताका लागूनच आमकां बायलांचें सबलीकरण करपाक येस मेळ्ळा अशें मत मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी उक्तायलें। सांखळेच्या रवींद्र भवनांत आयोजीत केल्ल्या नारी शक्ती वंदन संमेलनांत ते मुखेल सोयरे ह्या नात्यान उलयताले। ह्या वेळार भाजप महिला मोर्चाच्यो प्रभारी सुलक्षणा सावंत, सांखळे पालिकेची नगराध्यक्ष रश्मी देसाय, आमोणे पंचायतीचे सरपंच कृष्णा गांवस आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले। पुराय संवसारांत बायलां खातीर वेगवेगळ्यो येवजण्यो सुविधा राबप तशेंच बायलांक आरक्षण जाहीर करपा खातीर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणा खाला केंद्र सरकारान व्हड योगदान दिलां अशें मुखेलमंत्री सावंत हांणी सांगलें। दिवचल मालांतल्या पिराची कोंड दिवचले 130 मीटर लांबायची संरक्षण भिंत उबारपाच्या कामाचो शुभारंभ काल दिवचलचे आमदार चंद्रकांत शेटये हांचे हस्तुकीं जालो। ह्या वेळार थळावी नगरसेवक रंजना मयेकार आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले। हुंवाराचे भिरांतेंत आशिल्ल्या थळाव्या नागरिकांचो प्रश्न सुटावो केल्ले खातीर आमदार शेटये हांणी हातान घेतिल्ल्या वावरा खातीर नगरसेवक मयेकार हांणी उपकार मानले। दिवचलचो आमदार ह्या नात्यान लोकांच्यो समस्या सोडोवपा खातीर आपूण सदांच प्राधान्य दिता अशें आमदार डॉ. शेटये हांणी ह्या वेळार सांगलें। लोकांनी तांचे प्रश्न सोडोवपा खातीर आपणाक वेंचून दिला आनी तांचे खातीर उदरगतीची कामां चालीक लावपा खातीर आपूण सरकाराच्या दरबारान सदांच फाटपुरवण करतलो अशें डॉ. शेटये हांणी मुखार म्हळें। पोन्ने गोंय ते दिवचा सर्कल मेरेनचो रस्तो 10 मार्च सावन येरादारी खातीर पुरायेन बंद आसतलो। स्मार्ट सिटी कामाक लागून ह्या मार्गावेली येरादारी कदंब बायपास रस्त्या वयल्यान वळयतले अशें पणजे येरादारी पुलिसांनी सांगलां। 30 एप्रिल मेरेन ही तात्पुरती वेवस्था चालू उरतली। कालच्यान 4 पावण्याचेर रायबंदर वाठारांत स्मार्ट सिटी रस्त्यांची कामां नेटान सुरू जाल्यात। गोवा कोंकणी अकादमी आनी राजभास संचालनालयाच्या जोड पालवान अंदू रवींद्र केळेकार जल्मशताब्दी वर्स मनयतात। ह्या निमतान आज सकाळीं 10 वरांचेर पणजे पाट्यावेल्या कोंकणी अकादमीच्या शणै गोंयबाब सभाघरांत शुभारंभी कार्यावळीचें आयोजन केलां। रवींद्र केळेकार हांचे जिवीत आनी वावर ह्या विशयाचेर ही कार्यावळ जातली। ह्या वेळार ज्येश्ठ पत्रकार आनी नामनेचे साहित्यीक भिकू बोमी नायक मुखेल सोयरेन हाजीर रावतले। हे कार्यावळीन व्हडा प्रमाणात वांटेकार जावचे असो उलो राजभाशा खात्याचे संचालक राजू गांवस आनी कोंकणी अकादमीचे प्रभारी अध्यक्ष वसंत भगवंत सावंत आनी सचीव मेघनाथ शेटगांवकार हांणी मारला। खेलो इंडिया पदक जिखपी आतां सरकारी नोकरे खातीर पात्र थारतले। कार्मीक आनी प्रशिक्षण खात्यान आनी खेळां मंत्रालयान सरकारी नोकरे खातीर इच्छूक खेळगड्यां खातीर पात्रताय निकशांत दुरुस्ती केल्या। नवी दिल्लींत काल केंद्रीय खेळां मंत्री अनुराग सिंग ठाकूर हांणी सांगलें आतां खेलो इंडिया यूथ युनिव्हर्सिटी पॅरा आनी विंटर गेम्सान पदकां जिखपी खेळगडे सरकारी नोकरे खातीर पात्र थारतले। तशेंच एक घटमूट खेळां इकोसिस्टम यंत्रणा तयार करप, तळागाळांतल्या प्रतिभेक पोसवण दिवप आनी खेळांचें रुपांतर एका वेव्हारीक कारकिर्दीन करप हो ह्या पावला फाटलो हेतू आसा अशें अनुराग ठाकूर हांणी म्हळें। हे सुदारीत नेम भारताक खेळां महाशक्त करपा हेतान खेळगड्यांक प्रोत्साहन दिवपाच्या दिकेन एक म्हत्वाचें प्रगतीशील पावल अशें तांणी मुखार म्हळें। कार्ड जारी करपी बँको आनी बिगर बँकींग संस्था खातीर रिझर्व्ह बँकेन नवे मार्गदर्शक तत्वां जारी केल्यान कार्ड जारी करप्यांनी कार्ड नेटवर्का कडेन कसलीच वेवस्था वा करार करचो न्हय, जाका लागून गिरायकांक हेर कार्ड नेटवर्कांची सेवा घेवंक मेळना अशें रिझर्व्ह बँकेन सांगलां। कार्ड नेटवर्क आनी कार्ड जारी करप्यां मदली कांय वेवस्था गिरायकांक पर्याय उपलब्ध करून दिना अशें दिसून आयलां अशें RBIन म्हळां। इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो।